अस्नोडेच्या मैते वाठारात एका घराच्या स्टोर रूमाक उजो लागपाची घडणूक घडली। ह्या उज्यात स्टोर रूमात आशिल्ली कपडे शिवपाची मशिनां, कपडे तशेंच पुरुमेताचें सामान मेळून लाखांनी रुपयांच्या म्हाल वजाचो गोबर जालो। शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागिल्ल्याचें कळटा। ऋतिक परेकर हाच्या घराच्या स्टोर रूमाक उजो लागलो। उजो लागपाची घडणूक शेनवारा राती उसरा घडली। उजो लागलो तेन्ना स्टोर रूमात कोणूच नाशिल्ले। स्टोर रूम बंद करतना उजो लागिल्ल्याचे नजरेक आयले। दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाचे जवान घडणूक थळाचेर पावता म्हणसर शेजाऱ्यांनी उजो नियंत्रणाक हाडपाक तांकां हातभार लायलो। ह्या उज्यात कपडे शिवपाची मशिनां, लोकांनी शिवपाक दिल्ले शाळेच्या भुरग्याचे युनिफॉर्म, पुरुमेताचे सामान, आयदनां आनी हेर वस्तू जळून गोबर जाल्यो। मजगतीं उजो पालोवपी दळाक कळटकीच दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणाक हाडलो। रात्री 10:30 पावणे 11च्या दरम्यान लागला आसतलो उजो, पूण एक्झॅक्ट कळोना कितल्यांक जालें तें। म्हाजें तें टेलरिंगाचें, हांव टेलरिंग करता, थंय टेलरिंगाचें सामान आसलें सगळें, मशिनां आसलीं, कपडे लोकांचे आसले। हांव लॉक करपाक म्हणून येयलें पळय जाल्यार म्हाका आवाज येयलो। कितल्यांक सुमार लॉक करपाक येयलें पळय? 11:15 कशें जाल्यार अर्दे पेटलेले सगळे। मागीर फायर ब्रिगेडीक आपयले, लोक येयले सगळे धांवून, आवाज जायना बरोबर। अर्दे आमी मातशे पालयले पूण पालवाना जालो तो, अख्खे सगळे पेटलेले आनी कितें मेळटा ते आमी भायर काडले, पूण चडशे लुकसाण जाले, जळोन गेले। पुरुमेताचें सामान आसलें सगळे, मिरसांगे आसले, ते कडधान्य घेतले ते सगळे आसले, आनी आतां युनिफॉर्माचे ऑर्डरी घेतले ते कपडे आसले। कोणाक कितें जावंक ना? फक्त एक लुकसाण जालें। पण साधारण कितले लॉस जातले? 2-3 जातले। 3 लाख? हय, सगळे व्हडले व्हडले आयदनां आसली, तांब्याची, पितूळची। घर बांधता तेन्ना सगळें सामान हाडून आमी एक सायडीक दवरलें आनी कपडे ते शिवता म्हणजे कपडे खूब आसले, कपड्यांक एक जावंक ना, सगळ्या कपड्यांक उजो पेटलो। 2 बिल्डींग मशीन आसली व्हडली, ती गेली आमची, एक मशीन गेले। 3 लाख? 3 लाख। म्हणजे आसल्यो आमच्यो 2 बोऱ्यो कासलेटी आसल्यो, दारां आसली आमची, ती 2 दारां आसली, 2 कासलेटी आसल्यो। आनी आतां तें काम करपाक आसलो घराचें, ते लागून उरलें मातशें काम। कित्याक लागून उजो लागलो म्हणटा? शॉर्ट सर्किट जालें आनी आमी एके सायडीक आसता आनी आमचे हो रूम आसा तो एके सायडीक आहा। हांगा फक्त आमचे टेलरिंगाचें सामान सगळें आहलें, 4-5 मशीन आहली, 2-3 आमचे कडेन जाता ते आमी भायर काडले, बाकीचे आमचे कडेन जायना, उजवाड एकदम पेड घेतलो। पंचायत बी कोण येवन गेले आतां? कोण येवंक ना, पंचायतीचो कोण येवंक ना, सरपंच कोण येवंक ना, फक्त वाड्या वयले भुरगे आमचे आसले, उखललेले ते सगळे धांवून येयले। घरा उजो पेटलो म्हणून 11:30 आमकां कॉल येयले, ऋतिक सुर्लेकर म्हणून तिणें आमकां कॉल दिलो। तेच्या उपरांत आमी विदीन 10 मिनटांनी थंय पावले आनी एक्शन ती घेतली। उजो म्हणजे ऑन वर गेले आमकां उजो पालोवपाक। तेंचें कितें कितें सामान आसलें तेंचें थंय सगळें जळ्ळें, घराक उजो पेटलो। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्या रिपोर्टर तुकाराम सावंत।